हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर परवरी खापरेश्वराचे देवूळ मोडलें, देवाक सुद्धा जागे वयलो हालयलो. आता भोमा इश्यू तयार जाल्लो आसा. भोमाचो लोक बायपास मागता आणि सरकार तांकां बायपास पर्याय आसतना कित्याक दिवंक सोदिना तें आमकां खबर ना. आता भोमा देवळां आहा ती सगळ्यांक खबर आहा, देवाची पेडां आहा ती खबर आसा कितें, तरी पूण देवाची एक तळी आहा, कितल्या वर्सां पयलींची तळी ती तळी सुद्धा डॅमेज जावपाची शक्यता आसा. सो लोकांनी तांकां पर्याय म्हणून बायपास दी म्हणून सांगला, पण सरकार कित्याक आयकोंक सोदिना तें म्हाका कळना. हे सरकार म्हाका दिसता बिहारी लोकांचे, युपीच्या लोकांचे, राजस्थानी लोकांचे, ओरिसाच्या लोकांचे, ह्या लोकांचे हे सरकार, कित्याक आमच्याच मंत्र्यांनी स्टेटमेंटां केलें की ह्या लोकांनी खंय तांकां सपोर्ट करपाक जाय म्हणून. सो ह्या लोकांचो जर ते सपोर्ट मागतात जाल्यार ते ह्याच लोकांक सपोर्ट करतले, गोंयकारांक कित्याक सपोर्ट करतले. बारीकशा कवितेच्या मार्फत हांवें म्हाजे शब्द मांडलेले आसात, ते हांव तुमकां वाचून दाखयतां. कवितेचे नाव भोमाच्या लोकां वांगडा फटिंगपणां. भोमाच्या लोकां वांगडा फटिंगपणां. भोमा गांवचे लोक साखळे गेले, साखळे वचोन सीएमांक मेळ्ळे, बायपासा खातीर उलयले, सीएमान तेंचे आयकोन घेतले, बायपास शक्य ना म्हणून सांगले, बायपास शक्य ना म्हणून सांगले. परत तेंकां पणजे आफयले, संजयाक हाडूं नाका म्हणून सांगले, लोकांनी तेंचे आयकले, लोकांनी तेचे आयकले, संजयाक घेयनासतना गेले, सीएमांक मेळ्ळे, उलोवप जालें, कोणाक कांयच त्रास जावचो ना सीएमान सांगले, कोणाक कांयच त्रास जावचो ना सीएमान सांगले. अधिकारी भोमा जमीन मेजपाक पावले, गांवांतले लोकूय थंय जमा जाले, अधिकारी येताना पुलीस घेवन येयले, अधिकारी येताना सरकारी अधिकारी येताना पुलीस घेवन येयले. अशें दिसता तेंच्या मनान कपट आसलें. तोंडार पळयत जाल्यार भियाल्ले कशे दिसले, तोंडार पळयत जाल्यार भियाल्ले कशे दिसले. अधिकाऱ्यांनी आपले टेपी भायर काडले, 12:30 12:30 करपाक लागले. देवळाक हात लागचो ना म्हणटाले, देवळाक हात लागचो ना म्हणटाले. करता करता देवळाच्या दारान पावले, करता करता देवळाच्या दारान पावले. एकामेकाच्या तोंडाक पळोवपाक लागले. हेंच तुमचे मेजरमेंट लोक विचारपाक लागले. सरकार फटिंगपणां करता ते सारखे दिसून येयले, सरकार फटिंगपणां करता ते सातेरीच्या दारानूच सारखे दिसून येयले. गांवचे जाणटे लोक संतापले, अधिकाऱ्यांक प्रश्न करपाक लागले, प्रश्न दिवपाक अधिकारी गडबडले, आबूस जाल्ल्या सारखे उलोवपाक लागले. कित्याक तर ते लोक सारखे असले, अधिकारी फटोवपाक येयल्ले, कित्याक तर ते लोक सारखे असले, अधिकारी फटोवपाक येयल्ले. देवी सातेरीन आपले सत्व दाखयलें, देवी सातेरीन आपले सत्व दाखयलें. सरकार आनी मंत्री कशे खोटे उलयताले ते आपल्या फुड्यान दाखोवन दिले. ते खोटे उलयताले न्हू, ते आपले फुड्यान दाखोवन दिले. तोंड सकयल घालून अधिकाऱ्यांक घरा वयचे पडले, तोंड सकयल घालून अधिकाऱ्यांक घरा वयचे पडले. खरो चमत्कार तेन्ना जालो जेन्ना गांवचो जल्मी उलयलो, खरो चमत्कार तेन्ना जालो जेन्ना गांवचो जल्मी उलयलो. रागाच्या भारान तो अधिकाऱ्यांक प्रश्न करपाक लागलो, त्याच्या रुपान देवूच उलयता कसो दिसलो. रागाच्या भारान तो अधिकाऱ्यांक प्रश्न विचारपाक लागलो, त्याच्या रुपान देवूच उलयता कसो दिसलो. तेका उलयता तो पळोवन गांवचो लोक खूश जालो, तेका उलयता तो पळोवन गांवचो लोक खूश जालो. श्रीमंतांचे जमिनी वाचोवपाक सरकार उठला हे षडयंत्र करपाक, देवांक त्रास करपाक. बायपास हाडचो सांडून उठला संस्कृतीन भरलेलो भोमा गांव काबार करपाक, बायपास हाडचो सांडून संस्कृतीन भरलेलो भोमा गांव काबार करपाक. भोमाची संस्कृती पळोवपाक जाय जाल्यार भोमा काल्याक वचपाक जाय. देवी सातेरी पालखेन बसोन कशी आपल्या भावागेर वयता ती पळोवपाक जाय. भोमाची संस्कृती पळोवपाक जाय जाल्यार भोमा काल्याक वचपाक जाय. देवी सातेरी पालखेन बसोन कशी आपल्या भावागेर वयता ती पळोवपाक जाय. सगळ्यात पयलीं गोंयच्या सीएमान काल्याक वचपाक जाय, सगळ्यात पयलीं गोंयच्या सीएमान भोमा काल्याक वचपाक जाय. सगळ्यात पयलीं आपल्या गांवचो मोग आसपाक जाय. गांव वाचोवपाक सगळ्यांनी फुडें सरपाक जाय. भोमाच्या लोकां सारको एकवट आसपाक जाय. देवळां पेडां आपली संस्कृती वाचोवपाक जाय. जशें हें सगळें आमकां पुर्वजांनी दिलां, जशें हें सगळें आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिलां, तशें सांबाळून आमी फुडल्या पिळगेक दिवपाक जाय. तशें आमी तें सांबाळून फुडल्या पिळगेक आमी दिवपाक जाय. तें आमी नश्ट जावपाक दिवंक जायना.
कितें आमची संस्कृती ती आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिल्या तीच आमी फुडल्या पिळगेक दिवपाक जाय. बोमा गांव वाचोवपाक देवी सातेरी सक्षम आसा. तिच्या वांगडा नारायण देव उबो आसा. बोमा गांव वाचोवपाक देवी सातेरी सक्षम आसा. तिच्या वांगडा नारायण देव उबो आसा. सगळ्यात पयलीं ह्या गांवार तिचो हक्क आसा. ती आसा म्हणून लोक सुखी आसा. लोकांक बरी बुद्धी दिवपी तीच आसा. जे बोमा गांव काबार करपाक सोदता तेंचे दीस लागीं पावल्ले आसा. तेंचे दीस लागीं पावल्ले आसा. म्हाका जाल्यार देवी सातेरीचेर पूर्णपणे विश्वास आसा. म्हाका जाल्यार देवी सातेरीचेर पूर्णपणे विश्वास आसा. अजूनय जागे जाय. सरकारान जे मंत्री बसल्यात तांकां सांगता अजूनय जागे जाय. देवाच्या वाटेक वचो नाका. खापरेश्वराच्या वाटेक गेल्ले तांकां त्रास जाता आनी ते परवरी थंयसर जो खापरेश्वराचे देवूळ पळयतालो न्हू त्याच्या घरा कडेन येतात आनी चूक मागतात. कितें आमचे कडेन चूक जाली म्हणून. अजूनय विचार करा. देवा वांगडा खेळो नाका. देव बरें करूं.